आयोजित केलेल्या या देशाच्या 75व्या प्रजासत्ताक दिनाच्या आमच्या या कार्यक्रमात आमच्या मध्ये उपस्थित असतात काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष श्री रमाकांत नाईक गावकर, माजी नगराध्यक्ष आणि नगरसेवक श्री सायमन रिबेलो, नगरसेवक गणेश मडगावकर, लक्ष्मण पागे, हेमंत गावकर, शुभम कोमरपंत, अमिता पागे, सारा देसाई, माजी नगराध्यक्ष श्री रत्नाकर तुरी, अजय भगत, माजी उपनगराध्यक्ष श्री दिलीप केंकरे, माजी नगरसेविका चंपा पागे, भारतीय जनता पक्षाचे मंडळ अध्यक्ष श्री विशाल देसाई, रोहिदास मडगावकर, त्याचबरोबर आमच्या पालिका क्षेत्रातले श्री सुरेश कुमारपंत, मंगेश पागे, तसेच आमच्या पालिकेचे अभियंता श्री दिलकुश गावकर, पत्रकार श्री बबेश बोरकर, संजय कोमरपंत, त्याचबरोबर धीरज काणकोणकर यांच्या काणकोण नगरपालिकेच्या वतीन हार्दिक स्वागत करता आणि विनंती करता माननीय नगराध्यक्ष श्री रमाकांत नाईक गावकर हांका देशाच्या 75व्या गणतंत्र दिनाच्या आपण तुम्ही ध्वजारोहण करचे अशें तुमचे कडेन हांव मागता. जानेवारी प्रजासत्ताक दिन हो प्रजासत्ताक दिन मनोवपाक आमचे मदीं आसात आमचे एक्स चेअरपर्सन सायमन रिबेलो, कावन्सिलर गणेश मडगावकर, लक्ष्मण पागी, हेमंत गावकर, शुभम कुमारपंत, अमिता पागी आणि सारा देसाई आणि तसेच पत्रकार धीरज काणकोणकर, बबेश बोरकर, संजय कोमरपंत, तसेच आमचे एक्स चेअरपर्सन पयलींचे रत्नाकर धुरी, अजय भगत, आमचे दिलीप केकरे, तसेच आमची पयलींची कावन्सिलर चंपा पागी आणि तसेच आमचे स्टाफ, आमच्या नगरपालिकेचो इंजिनियर आणि तसोच भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष विशाल देसाई आणि तसेच मुखार जमले भावांनी आनी भयणांनो, तुम्ही जाणा आसतले आजच्या दिसाचें म्हत्व कितें तें. हो दीस सगळ्या देशाक बरे थाटान आनी बऱ्या उमेदीन साजरो केल्लो वता. 15 ऑगस्ट 1947 आमचो देश स्वतंत्र जालो, पण देश स्वतंत्र जावन बसून आमच्या देशाचे कायदे नासले. म्हणूनच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर याच्या नेतृत्वाखाल घटना समिती स्थापन केली आणि त्यांनी 2 वर्सां 11 महिने 18 दीस लागून एक आमकां घटना स्थापन केली, मजबूत अशी स्थापन केली. तुम्ही खबर आसा सगळ्यांक आमचो देश स्वतंत्र जावपाक जे ब्रिटिशाच्या जुलमी तावडीतून स्वतंत्र जावपाक कितले अशे कश्ट करचे पडले. हे आमचे जे स्वतंत्र सैनीक जालाय ते कांय अशेंच आमकां स्वतंत्र मेळना, हें स्वतंत्र आमी मेळोवन घेयला. हे लोक म्हणटात स्वतंत्र मेळ्ळा तशें मेळना, तें इजी मेळना. हें मेळोवपाक आमचे जे शूरवीर आहा तेणी रक्ताचें बलिदान दिलें. तेणी आपल्या फॅमिलीचें केन्ना चिंतलें ना, आपल्या फॅमिली फाटल्यान आसा हें चिंतना आसतना तेणी देशा खातीर काम केलें, भरपूर काम केलें. खऱ्या अर्थान आमचो देश सार्वभौम म्हणल्यार प्रजासत्ताक दिन 26 जानेवारी 1950 जाला आणि त्या दिसा आमची राज्यघटना अस्तित्वाक येयला. म्हणूनच आमकां जे सरकार आहा तें बरे भशेन चलोवंक मेळटा.
जर राजघटना जर नासली तर सरकार खंयच्या राष्ट्राक आनी खंयच्या राष्ट्राचें सरकार हें चलोवपाक शकना. कायदो हो जाय पडटा. ह्या घटनेक आमकां आमचें काम कितें तें सांगिल्लें आसा सगळ्यांचें. आमी कितें करपाक जाय, कशें वागपाक जाय, नागरिकांक कशें वागपाक जाय, नाजाल्यार आपल्याक जाय तशें वागता आसलें. ह्या घटनेक सगळें बरयलें आसा. म्हणून आमचो हो देश सुरळीत चलता. तुमी जाणा आसतले आमचो प्रायम मिनिस्टरान खूब अश्यो केंद्राच्यो योजना आसात. आतां सद्या विकसीत भारत म्हणटा तें सद्या तरी ही स्कीम जरी जोरान चल्ली आसा. ह्या विकसीत भारत स्किमीचें जें ट्रेनींग आहा तें तुमी सगळ्यांनी घेवचें. जे लोक आसात त्या लोकांनी घेवचें. कित्याक जो 18 जे पारंपारीक धंदे आसात ते पारंपारीक धंदे आसात ते चलचे अशें आमकां प्रायम मिनिस्टराक दिसता. आनी हे लोकांनी ह्या हितूंतल्यान लोन घेवचें. 1 लाख 2 लाख हे लोन घेवचें. हे लोनूय मेळटा तें सगळ्या लोकांनी घेवचें. हे संपूर्ण देशांत जाल्ली आसा ही स्कीम. आनी आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें एकच स्वप्न आसा. आमचो देश 100 वर्सांनी विकसीत भारत जावचो. म्हळ्यार देशाक खंयचोच मनीस बेकार उरचो न्हू. सगळ्यांनी काम करचें, डेव्हलपमेंट जावचें हें आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा. आनी तें 2047 पूर्ण जावचें अशें तेगेलें मत आसा. हें तेजी स्वप्न पुरी करपाक आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. नाजाल्यार कितें आपल्यालें जालें म्हणटकीर दुसऱ्यान वोगी रावपाक जायना. खंयची स्कीम पसून घेयल्या आपल्यान घेयल्यार ही दुसऱ्या पर्यंत पावोवपाचें आमचेंय काम आसा. तरीच आमचें हें स्वप्न पुर्ण जातलें. तेजें प्रायम मिनिस्टरान म्हणलें म्हणूनच तें स्वप्न पुरी जायना, विकसीत भारत जायना. प्रत्येक मनशाचें घर आसचें अशें तेका दिसता. प्रत्येक मनशाक जो टॉयलेट आसा अशें दिसता तेका. प्रत्येक मनशाक कितें तरी काम मेळचें अशें दिसता. अशें आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा. हें पुरी करपाक आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आनी तशें आमच्या गोंयांकय भरपूर काम जाल्लें आसा. आमचे प्रमोद सावंत होय भरपूर काम करता. जशें कोणी एक झाड लायलें तें झाड फुडलो भुरगो खाता, नातू खाता तशें म्हणटकीर जाणटेल्यान कोणी तरी कितें बरें केलें म्हणून आज आमी खाताय, आज आमी हिंगा आसाय, आज हो दीस आमी मनयताय. आतां अशें ना कितें की आमी लायिल्लें झाड दुसरें कोण खाताय तितूंत पुजा करपाचें ना. कोण कोणाचें खावपाचें नशीब आतां तेच खातले. हांव चड उलोवपाक वचना कित्याक आज आमगे देवालो अवतार आसा. तेजे नंतर आज ते मामलेदार कचेरीन अमून म्हाका दिसता 8:30च प्रोग्राम दवरलो आसा आनी 5 मिनटान जातलो. त्या खातीर हांव चड उलयना. इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.